राज्यात चल्ला कितें सादो वाद लेगीत हिंसक झगडीत रूपांतरीत जावपाक लागला। गुन्यांव थांबपाचे नाव घेना, जिवेशी मारपाचे प्रकरण गंभीर हुस्को निर्माण करपाक लागला। अशीच एक घडणूक बाणावले सावन मुखार आयला। मोगा खातीर एका मनशान सुऱ्यान हल्लो केलो। जखमीचेर उपचार चालू आसा, जाल्यार आरोपीक पुलिसांनी अटक केला। ह्या प्रकरणाची फुडली चौकशी चालू आसा। हातूंत पळयतात की मोग म्हणलो की मोगाक दोळे उरनात हे सगळ्यांक खबर आसा आनी मोग वो करता त्या मनशांक कळटा मोग म्हणल्यार कितें म्हणटा आनी ह्या मोगा खातीर लोक आपल्याले घरदार सोडटात, वायटपण घेतात, खुनाचे प्रकरण तयार जाता, एकमेकाक मारताय बी आनी एकमेकाक एकूय जातात। आनी ही जावपाची ही एक अशीच घडणूक जी आसा ही कोलवा पुलीस स्टेशन ज्युडिडिक्शन जें आसा बाणावले हांगा ही घडली। ह्या मोगा खातीरच एकट्यान दुसऱ्याचे मोग करता म्हणून आपल्या सोडून त्याच्या पोटांक सुरी घातली आनी तो सद्याक जिवाशी खेळत आसा आनीक सामक्यो सिरियस आसा। सद्याक तेका बांबोळी हॉस्पिटल जें आसा हितून एडमीट केले कडेन आसा। ही खबर रोखडीच जेन्ना कळ्ळी की जे कोलवा पुलिसेक कोलवा PI जो आसा विक्रम नायक हेणें रोखडेच आपल्या स्टाफा थंय धाडून त्या भुरग्याक सद्या रिफर केलो मडगांवच्या हॉस्पिटलाक। थंय साकून तेका रोखडोच बांबोळी व्हेलो आनी बांबोळी टू आज सिरियस कंडिशनान आसा। जो कोलवा PI आसा विक्रम नायक हेणें रोखडीच केस जी आसा ही रेजिस्टर केली आनी आपल्या स्टाफा धाडून जो भुरगो चाकू मारलेलो तो भुरगो पळोवन गेलो हेका अरेस्ट केले कडेन आसा आनी तेका सद्याक 4 दिसांचो रिमांडय घेतले कडेन आसा। ह्या मोगा खातीर असल्यो ज्यो कावज आसा ह्यो घडटात। आमी मागतात मोग वो दोळी ना खरें पूण लोकांनी पासेस घेवपाची हें आसा आनीक अशें करून झगडी करून कोणाक काय मेळना, कोणालो तो जीव वता। बरो तुवें मोग केला आनी तूं फाल्यां जेलीं पडोन उरलो आनी थंय कुसलो, कोण जबाबदार? लास्ट तुका मोगूय ना आनी कांय ना, मोगा दोळ ना म्हणटा आमी जाणात पूण खंय तरी हेजेर कंट्रोल हाडपा जाय। आतां कोलवा PI जो आसा विक्रम नायक वो आतां पळोवचें पडटलें कितपत हेजेर इन्वेस्टिगेशन करून ही केस जी आसा ही चार्जशीट जी आसा ही फायल करता ती पळोवची पडटली। आजचो कोलवा एक अटेम्प्ट टू मर्डर जालो, डेडली वेपन एक यूज केले, कितें तुमी एक्शन घेतल्यान? कितें आमकां एट अराउंड 1:30 आमकां इन्फॉर्मेशन येयली की म्हाजो ड्युटी ऑफिसर PSI प्रथमेश महाले ड्युटी ऑफिसर एट 9 सो त्या दिसा पुलीस स्टेशनाचेर इन्फॉर्मेशन येयली की असॉल्ट हॅज बीन टेकन प्लेस एट बाणावले। सो इमिजिएटली माय स्टाफ प्रोसीडेड एट द स्पॉट। We have seen that it is true that assault has been taken place. Then the victim was shifted to the GMC hospital, and accordingly, my PSI has taken the complaint of Mr. Zian Alvarez is from nowhere against the two persons, namely Ransley and Sherman Grace. Yes, Ransley is from Honda and Sherman is from Naveli. Immediately, we have on that particular day, at the same night, we have apprehended on the accused person, Mr. Ransley, and placed him under arrest. And very next day, the second accused person, Gracious, he is also apprehended, and both the person has been arrested in that particular case. And sections attempt to murder has been applied for that particular case. And accordingly, आमी समतोच तेका रांसलेचो रिमांड घेतलो, तेका 5 दीस रिमांड केला. ही इज इन द कस्टडी. पयलीं कितें क्रिमिनल बॅकग्राउंड बीन कितें आसा तेंचो? So that we are now that investigation is already going on, and तेजो क्रिमिनल बॅकग्राउंड तेजो एंटीसिडेंट्स त्या दोन्ही आरोपीचे आमी ते व्हेरीफाय करतात. एंड तेंचे भितर त्या असॉल्टांचे वेपन यूज केल्ले आसा, दॅट इज ऑल्सो वी आर रिकवरिंग, एंड द केस वील बी इन्वेस्टिगेटेड ऑन द मॅरिट. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।